नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आणि आमी राष्ट्र टीव्ही ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान कितलेशेच फावटी कितलेशेच लिडर्सांक ह्या स्टुडियोंतल्यान हाडिल्ले आसात. आतां जो आवाज चालू आसा जो स्पेशली गोंयान आमी म्हणटा इलेक्शन फिवर आनी सगळी कडेन इलेक्शना खातीर खुबशे कॅन्डिडेटांची नांवां म्हणा किंवा सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे प्रश्न तुमी आमच्या मेरेन पावयतात, ज्या ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या लोकां कडेन तुमकां उलोवपाक जाय अशें तुमकां दिसता, तुमच्या प्रश्नाची जागो तेंच्या मेरेन पावोवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. सो आतां आयजूय अशेंच एक व्यक्तिमत्व आमच्या स्टुडियोन आयिल्ले आसात जेंच्या बद्दल स्पेशली पेडणे मतदारसंघान खुबशे लोकांनी प्रश्न उक्तायले. खुबशे लोकांनी तांच्या बद्दल आमकांय विचारले, स्पेशल पर्सनली फोन करून किंवा सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे मॅसेजीस आमच्या मेरेन पावले तेजे सगळ्यांचे प्रश्नाच्यो जाबो दिवपाक आयज अशेंच एक पेडण्याचे भावी कॅन्डिडेट जे पेडणेकारा खातीर ऑलरेडी तेंच्यांनी काम सुरवात केल्ले आसात आनी पेडण्यात हालींच तेंच्यांनी एक मोठी सभा घेतली काही कारणा खातीर आनी थंय तेंच्यांनी आपलें एक शक्ती प्रदर्शन दिसलें. तेज्या बद्दलूय आमी प्रश्न विचारतले आनी खुबशे प्रश्न जे तुमी आमच्या मेरेन पावयला तेंच्योय जाबो तेंकां आमी विचारतले. ते आमच्या स्टुडियोन येयल्ले आसात. उत्तम पार्सेकर आयज आमच्या स्टुडियोन आसात. सर येवकार तुमकां आजच्या कार्यावळीन. नमस्कार. खुबशे फावटी लोकांचे प्रश्न आशिल्ले आमी तुमकां चडशे मिडियाचेर केन्ना पळयल्लेच ना, पण तुमच्या बद्दल खुबशे प्रश्न लोक सदांच विचारताले. खुबशे एलिगेशन्सूय आहा जे प्रश्नाची जाबो आयज आमी आशा बाळगता की तुमी तेजी उतरां आमकां दितले. सगळ्यांत पयलीं म्हणजे तुमी एक गव्हर्मेंट सर्वंट आनी गेली 40 वर्सां तुमी सरकारा बरोबर आसा. अशें कितें घडलें? चडसो लोक एकदां VRS घेता किंवा रिटायर जालो की तो म्हणटा आनीक नाका, लोकांच्यो समस्या इतल्यो ज्या ऑफिसांनी पावता ते एकदांचे पुरो जाता आनी आपूण आपल्या लायफान आपूण हॅपी रावचो आनी आतां आनी कित्याक ते पॉलिटिक्स, परत सरकार, परत लोक नाका. ह्या असल्या सगळ्या सिच्युएशनान अशें कितें घडलें तुमच्या तकलेन कित्याक आयलें की परत एक फावट लोकां मदीं देंवन आनीक चड काम एक्चुली हें पळोवंक गेलें आनी कॉन्टेस्ट करचें आनी इलेक्शनाक रावचें अशें कित्याक दिसलें? गोंयान गेल्या 40 वर्सां सरकारी माध्यमांतल्यान हांवें जनसेवा केल्ली आसा आनी जनसेवा करतना म्हाका दिसलें की खंयच थांबूंक जायना, ती फुडें वचूंक जाय आनी त्या खातीर पारसे गांवांच्यान जावं जें नांव म्हाजें लागलेलें आसा त्या पेडणे महालाक कितें तरी करचें, ती जनसेवा अशीच फुडें दवरची, चालू दवरची ह्या उद्देशान हांव पेडणे सेवा ट्रस्टाची स्थापना करून देवलां. पूण ती इच्छा कित्याक प्रगट जाली? म्हणजे अशें कितें तरी घडलें जंय ना आतां म्हाका आमदार जावपाक जाय आनी हे फुडें गजाली वचपाक जाय. सगळ्यांक ही इच्छा नासता. म्हाका दिसता की जो मनीस जल्माक येता तो कांयच घेवन येयना, तो कांयच घेवन वतना, पण तेणी केल्लें जें कार्य सेवा हें खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी म्हाका दिसलें पेडणेकाराची सेवा करपाचो हो म्हाका संदी मेळ्ळी आसा आनी त्या खातीरूच हांव त्या वाठारांत काम करतां. बरें, आमी धरून चलया आतां तुमी हे गजाली सगळ्यो ठामपणे ठरयला, बॅक ना न्ही परत? कांयच ना. ठरयल्ल्या इलेक्शनाक मागीर लास्ट मिनीट हेणे फाटी घे म्हटलें तेणे फाटी घे म्हटलें म्हणून आपूण फाटी घेतला असलो कांय प्रकार ना. केन्नाच जावपाचो ना. म्हाजें काम हें चालूच उरतलें. आतां मेन मुद्दो दर एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आसता, तुमी आतां फुडें सरलेलेच आसा कॉन्टेस्ट करपाक आनी आमदार जावपाक ठरयल्लेच आसा, जाल्यार मेन मुद्दो दर कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसता तो म्हणजे अनएम्प्लॉयमेंट. आनी पेडणे वाठार म्हाका दिसना की अनएम्प्लॉयमेंट सॉल्व करपाचो येदो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. बिकॉज पेडण्यान ज्यो मेजर गजाली आसा त्यो पेडणे तालुक्यान आसा एंटायर. हांव कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणचो ना की एंटायर तालुका. सो त्या तालुक्यान आयज मेरेन तो एक्सपोजर मे बी पयलीं जे आमदार आशिल्ले तेन्ना तरी ते जालें ना, पूण आतांच्या टर्माक खुबश्यो गजाली थंय नव्यो जाल्ल्यो आसा आनी खूब कितें जाल्लें आसा. वॉट इज युअर प्लॅन की हांव अनएम्प्लॉयमेंट हे केन्नाच काबार जावचें ना खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ती चालूच उरता. पण जो रेशियो जो वाडिल्लो आसा तो रेशियो कमी करपाक सगळ्यांक सरकारी नोकरी दिवंक शकना. सो तुमचो कितें प्लॅन आसा? हाव यू वील सी दॅट हें अनएम्प्लॉयमेंट जे पेडण्यान आसा तेजें कमी करपा खातीर तुमी कितें पावलां उबारतले? रोजगार दिवप तरणाट्यांक हें म्हाका दिसता म्हाजो मुख्य हेतू आसा आनी तें करपाक जेन्ना हांव ह्या वाठारांत भोंवता तांची जी एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशनाची डाटा जी म्हाका येता ती हांव लागीं करतां आनी त्या डाटा वयल्यान म्हाका समजता की
कोण 10वी केल्लो आसा, कोण 12वी केल्लो आसा, कोण ग्रॅज्युएट आसा. आनी तें करतना म्हाका दिसता की आमच्या लागीं जे मोपा एअरपोर्ट आसा, आयुश हॉस्पिटल आसा, तशीच पेडण्या तालुक्यान आशिल्ली इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा, हातूंत खूब वाव आसा आमच्या पेडणेच्या भुरग्यांक तातूंत जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज दिवपाची. पण तांचें तें कौशल्य वाडोवपाचें जे गरज आसा ती फुडें व्हरपाचें हांवें चालू केलां. तांच्या खातीर लागता तें प्रशिक्षण, तांच्या मार्गदर्शन हें फुडें घेवन तांकां फुडें वचून तांकां जो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाचो म्हाजो ठाम निर्धार आसा आनी तो हांव फुडें व्हरतलो. हे सगळेच आमदार चित्ता. आयज जर एक्झिस्टींग आमदार आसात तेंच्या कडेन लोक ह्याच कामा खातीर वता, म्हाका कामाक लाय. एक तर गव्हर्मेंट जॉबा खातीर लोक वताच, पण तेज्या व्यतिरिक्त म्हाका दिसना की आयज मेरेन एक्झिस्टींग आमदार जो सद्या आहा तेंच्या मेरेन लोक पावूंक ना आसतले. पावलाच आसतले ह्या तिनूय गजालीचेर. आयुश हॉस्पिटल येदे येयले, मोपा एअरपोर्ट जालो, लोकूय पावला आसतले म्हाजें काम कर, म्हाजें काम कर. पण ताज्या व्यतिरिक्त एक सेल्फ एम्प्लॉयड आपूण स्वता एक एंटरप्रिनर जावचो आनी अदर दॅन जॉब सोदच्या जाग्यार आपूण लोकांक जॉब दिवचे, हेज्या बद्दल लिडर्स खुबश्यो गजालीचेर चित्ता काय कितें इज अ क्वेश्चन मार्क. तुमचे हेजेर पावला कितें उबारपाचो प्रयत्न आसा? म्हाका दिसता स्वावलंबी जावप ही बरी गजाल आसा. सगल्यांकूच सरकारी नोकरी मेळूंक शकना. स्वताचो बिझनेस जेन्ना कोण चालू करता तर ताका तेंको दिवपाचें काम आमच्या असल्या मनशांनी करूंक जाय. ताजे इश्यूज आसतले फायनान्साचे या सरकारी यंत्रणेची ताका मदत जाय पडटली, किंवा ताका तें एक मार्केट जाय पडटलें जेणे करून तो फुडें आपल्या बिझनेसान प्रॉस्पर जातलो आनी आपल्या बरोबर तो अशा बाकीच्या लोकांक थंय एम्प्लॉय करतलो. ताका आमी तेंको हो दितले आनी ताजी जी उदरगत आहा ती फुडें व्हरतले. बिकॉज ही गजाल म्हणपाक कारणूय अशें आसा की आमी पळयता सेल्फ हेल्प ग्रूप बेजिकली, आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रूप गोंयभर आसा. म्हणजे तशें पेडण्यांनूय डेफिनेटली भरपूर सेल्फ हेल्प ग्रुप आहा. पूण ते सेल्फ हेल्प ग्रूप एक लेवलारूच उरता, तांकां ती चालना मेळना. आयज गोंयभर कितलेशेच हजारांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. सो हें फक्त वोट बँक काय कितें, एक कॅन्डिडेटा खातीर, एक लिडरा खातीर फक्त वोट बँक म्हणून आमी पळयता. आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक इलेक्शन पावलें की तुका शिवींग मशीन घे, तुका आनी कितें घे, स्पिकर डोनेट कर, आनी कितें डोनेट कर. सो इज रियली दे कॅन बी अ सेल्फ एम्प्लॉयड. सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान तरी जायना, पण ती गृहिणी आपल्या पांयार रावंक शकता इतपत, आनी हे कंटिन्युअस प्रोसेस जावं शकता काय कितें, हेजेर तुमचो केन्ना विचार जालो? हय, जेन्ना हांव पेडण्यान लोकांक मेळटा, बायलांच्या ग्रुपांक मेळटा, म्हाज्या माहिती प्रमाणे जास्तशी बायलां जी आसा ती थंय कॉप्र म्हणून चलयता आनी ताजेर कितें इंट्रस्ट मेळटा ताजेर आपले उदरनिर्वाह करता. खुबशीं कमी बायलां जी आसा ती सणाक नेवरे वर शेवचिवडा करता. हाज्या पलीकडे खंयच कांयच ना. फक्त प्रशिक्षण दिवन ह्यो गजाली जायना म्हणून हांवें तो फुडाकार घेतला. प्रशिक्षणा बरोबर तांकां जी मदत लागता तांचो जो सेटअप करपाक आनी एक धंदो चालू करपाक ग्रुपाचो आनी तो मार्केट पर्यंत व्हरपाचो आनी तांकां स्वावलंबी आत्मनिर्भर करपाचे प्रयत्न हांवें चालू केला आनी ताका बरोचसो प्रतिसाद म्हाका मेळटा. ऑलरेडी चालू केला? चालू काय करपाचें आहा? आतां तुमी एक काम करूंक जाता की जे हांव गजाली उलयता त्यो पेडण्या पुरते सीमीत आसा आनी म्हाका दिसता तुमी अवश्य पेडण्यान येवचें आनी स्वता तें पळोवचें की आमी तें कशें कितें करता आनी खंय पर्यंत आमी गेल्या 100 दिसान पावल्या. ओके, म्हणजे तुम्ही जे गजाली आतां सांगता, हांव जे प्रश्न हे ऑलरेडी सुरू केला म्हणटा तुमी? केला, म्हणून तुमी स्वता येवन पळोवचें असो म्हाजो तुमकां रिक्वेस्ट. नाही, डेफिनेटली आमचे सगळीकडे आमचे पत्रकार आसात, सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी घातलेलेच आसा, ते आमी अवश्य पळयतले. बिकॉज हांगा जी आश्वासनां तुमी दिवन वता तेजो रिपोर्ट कार्ड आमी डेफिनेटली मागता आनी तो हक्क आमकां आनी लोकांकूय आहा हे प्रश्न तुमकां परत विचारपा खातीर. पेडण्या तालुकाचे हे सगळे विशय आसात जे रेग्युलर स्पेसिफीक टू पेडणे ना, आतां हांव म्हणटा ते सगळे विशय दर एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा. पण ताज्या बरोबर एक 3 टॉप विशय जे पेडण्यान तुमी पळयल्या की हे विशय पेडणेकारां खातीर सॉल्व करपाची गरज आहा. फाल्यां जर तुमी निवडून आयले, आमदार जाले जाल्यार पयले 3 गजाली खंयचे हाताळटले तुमी आनी तो विशय सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले? तरण्याक रोजगार दिवप हो खूब म्हत्वाचो विशय. त्याच प्रमाणे दर्जेदार साधन सुविधा
तातूंत रस्ते आनी उदक आयलें. त्याच बरोबर शिक्षण जो प्रत्येक गजालीचो पायो आसा आनी हेल्थ ह्यो गजाली पेडण्यान त्या लेवलाचेर हाडपाच्यो गरज आसा जेणे करून आमचे सामाजीक आनी आमचे सांस्कृतीक आनी कलेचें म्हत्व खंयच कमी जावंक जाय उपकारना. पण आतां सध्या ना म्हणटा तुमी हें. ताजेर म्हाका दिसता तूं आयल्या नंतरूच ताजेर तो विशय आमी फुडें घेवंक शकतले. तुका जेन्ना दिसतलें तेन्नाच आमी तें बिलीव करतले अशें पूण दिसता. सद्याच्या परिस्थितीन पेडणेकार ह्या सगळ्या विशयांचेर खंयच्या लेवलार आसा आनी तुमी खंय व्हरतले. इज इट पर्संटेज म्हणजे 20% गजाली आहा, 50% गजाली आहा, आमकां ती 100% व्हरपाची गरज आहा. जाल्यार तुमी एक कला आसतलें म्हणजे आतां जर तुमी सांगता जाल्यार तुमच्या तकलेन ऑलरेडी आसतलें की ह्यो गजाली ह्या लेवलार आहा. सो वॉट इज युअर एसेसमेंट? पेडण्या जे लास्ट 3 म्हयन्यान हांवें जें पळयलां हय, त्या प्रमाणे पेडणेकारांक थोड्यो गजाली पुश करून दिवपाची गरज आसा, तांचे पर्यंत पावपाची आमकां गरज आसा, तांच्यो समस्या समजपाची गरज आसा आनी ताजेर सुटावो काडपाची गरज आसा. जेन्ना आमी हें सगळें करता तेन्ना म्हाका दिसता की तांकां खंय तरी एक आधार आमी दिवचो पडटलो फुडें वचपाक. आनी म्हाजो जो प्रयत्न आसतलो त्या प्रामाणीक आनी म्हाज्या अनुभवाचेर आधारीत तांचे समस्या जाणून घेवपाचो आसतलो, ताजो सुटावो करपाचो आसतलो आनी ती उदरगत पेडणेची वेगळी आसतली हें म्हाका दिसता. सो 50% तरी सध्या आसा काय ताचे सकयल आलो? पर्संटेजर हांव वतना. पर्संटेज म्हाका दिसता स्टॅटिस्टीक वाले काडूंक शकता की खंय पर्यंत तें आसा तें. ओके, एनिवे, सो तुमकां जर स्पेसिफीक सांगपाचें नाल्यार आमी फुडें या. फुडें मेन गजाल म्हणजे आजच्या घडयेक उत्तम पार्सेकर म्हटलें की खुबशे जी वादग्रस्त गजाल आसा ती म्हणजे जॉब स्कॅम. आनी जॉब स्कॅमाच्या अंतर्गत हें खूब चल्लें. अपोजिशनान ताचेर एलिगेशन जाले, कोर्टा मेरेन पावले, खूब जाणांची नांवां आयलीं. तितून एक नांव आयलें तें तुमचें नांव आयलें. सो पुजान जें नांव घेतलें तें तुमचें नांव घेतलें. तुमकां ताचेर कितें क्लियरिटी दिवपाचें? बिकॉज आयज मेरेन तुमी मिडिया फुड्यान ओपनली केन्नाच ह्या विशयाचेर उलोवंक ना. पूण आयज जर तुमी इलेक्शनाक वता, म्हाका दिसता आमचोच फक्त प्रश्न न्हू, लोकांनी तुमचेर विश्वास स्पेशली एम्प्लॉयमेंटाचेर म्हणा किंवा युथांनी विश्वास, बिकॉज ह्यो एक खूब विशय लोकांक लागिल्लो आसा, जॉब, आनी तें घर चलता एकट्याच्या जॉबा फाटल्यान. जाल्यार ह्या विशयाचेर तुमचेर हें स्ट्रेट एलिगेशन आसा की तुमी ह्या विशयाक कनेक्टेड आशिल्ले. 40 वर्साची म्हाजी सरकारी नोकरी, एक जनसेवा हें केली. तातूंतली 39 वर्सां 9 म्हयने कसलेच आरोप म्हाजेर जावंक ना. फक्त शेवटच्या 3 म्हयन्यान हे आरोप जाले. आतां पुजाचें जशें तुवें टॉपीक काडला, पुजा म्हणटा तें केन्नाच हांवें ताका पळोवंक ना, केन्नाच ताजे कडेन उलोवंक ना आनी केन्नाच ताका कॉलूय करूंक ना. जाल्यार कोण तरी तें कनेक्ट करता आनी त्या सो कॉल्ड स्कॅमान हांव आसा अशें दाखयता. हे बिनबुडीचे आरोप. आनी म्हाका दिसता ते जेन्ना ताजेर चवकशी जाली, सुप्रिटेंडंट ऑफ पोलीस क्रायमान चवकशी केली, आपलो अहवाल सादर केलो आनी माननीय मुख्यमंत्र्यान विधानसभेन ताजेर भाश्य केलें की हातून उत्तम पार्सेकर ना. हें सगळें दर्शयता की तें स्कॅम कितें आशिल्लें. तें स्कॅम म्हणजे एक बिनबुडीचो एक आरोप आशिल्लो आनी त्या बिनबुडीच्या आधाराचेर लोक उलयताले, सोशल मिडियान व्हायरल जाताले. पण जेन्ना चवकशी जाली, खरें कितें आसा तें लोकां मुखार आयलें. नो, पण ऑफिसर्स खूब आहा. PWDनूच म्हणा ऑफिसर किंवा भायरूय ऑफिसर खूब आहा. इट वॉज नॉट स्पेसिफीक टू एनीथींग. ऑफिसर ताका अशें स्वप्न तुमचेच कित्याक पडलें? तुमचेंच नांव घेवपाचें स्वप्न म्हाका दिसता तातूंत दुसरो एक ऑफिसर आशिल्लो जाचें नांव हांव घेयना आनी ते कनेक्टेड आसतले. सो आरोप करपी मनीस कोणाचेंय नांव घेवंक सो इज शकता. दीस टार्गेटेड आसा तें अशें म्हाका दिसता. अजून आसा म्हणूनच तर ते आरोप जाता अशें म्हाका दिसता. म्हणजे तुमकां मुद्दम जावन ते टार्गेटेड केलें. तेंच हांवें म्हटलां की 40 वर्साचे 39 वर्सां 9 म्हयने पर्यंत कसलो आरोप येवंक ना.
तर शेवटच्या 3 म्हयन्यान ते आरोप खंयच्यान आयले, सो तुमी खंयच इनवॉल्व ना. खंयच इन्वॉल्व ना हे चवकशी दाखयता, पुरावे दाखयता. पूण दुसरोय एक असो डिपार्टमेंटान आरोप 40 वर्सां तुमी डिपार्टमेंटान काडला, डेफिनेटली सकयल्यान वयर मेरेन सगळ्यो गजाली तुमकां खबर आसा. फेवरेटिजम टेंडर जाता, हजारांनी कोटीचो टेंडर जाता, त्या टेंडरान तुमचो हात आसता आनी ते सगळे फेवरेटिजमाचे गजाली जाता आनी तुमच्या थंय इन्फ्लुयन्स यूज जाता आनी तुमकां जाय तश्यो गजाली त्या डिपार्टमेंटान जातात तुमच्या विश्वासाचेर. म्हणजे तुमी कमिटमेंट करता, तुजें काम ओके आपूण करता हें उतर दिवन ते भितर कितें सेटींग म्हणा किंवा कितें म्हणा वी डोंट नो, बट इज दॅट युअर इनवॉल्वमेंट इन एनी टेंडरींग? म्हाका दिसता हो विशय तुवें बरो घेतलेलो आसा, कारण केन्ना तुवें म्हटलेल्या भाशेन हांव केन्नाच प्रेसा कडेन वचूंक ना. कारण म्हाका दिसता जेन्ना एका डिपार्टमेंटान तूं काम करता, ताजो जो मिनिस्टर आसा तो सगळे स्टेटमेंट दिता आनी आमी ताका तें साहित्य दिता. सो आज म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आसा तुज्या मुखार हें स्पश्टीकरण दिवपाचो. जसो तुजो फाटलो क्वेश्चन आशिल्लो पुजाचो, आनी दुसरो आसा तुजे हाजेर टेंडराचेर. म्हाका दिसता आमकां PWDचो सेटअप कसो आसा हो समजपाची गरज आसा. PWD 3 सेक्शन्स आसा, तातूंत बिल्डिंग्स, रोड्स आनी वॉटर सप्लाय अशें आसा. आनी ताजो जो इन्चार्ज आसा ते इंडिपेंडंटली चीफ इंजिनियर आसा ताका, आनी ओवरऑल हेड ऑफ द डिपार्टमेंट म्हणून प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर काम करता. आतां हे जेन्ना चीफ इंजिनियर काम करता ताज्या खाली ताजे कडेन सुप्रिटेंडंट इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर, टेक्निकल एसिस्टंट आनी ज्युनियर इंजिनियर अशे हे टेक्निकल पोस्ट आसा. खंयचेंय काम करतना पयलीं ताजो एस्टिमेट जाता. एस्टिमेट जाल्या नंतर ताका आमी टेक्निकल सँक्शन दिता, त्या नंतर ते टेंडर फ्लोट केलें वता आनी त्या नंतर ते टेंडर एक्सेप्ट जालें वयता. आतां ह्या सगळ्या प्रोसेसान जे पावर आसा ते पावर चीफ इंजिनियराक दिल्ले आसा आनी चीफ इंजिनियर ते पावर आपले युटिलायज करता. आनी हे जे कितें घडटा ते टेंडरींग डॉक्युमेंट जे आसा आनी फायनान्शियल रूल आसा ताज्या प्रमाणे जाता. आतां जे टेंडर 12.5 कोटीच्या वयर वयता किंवा ते 5% ताजे जे कोटींग अमावंट हाय आसता और ते सिंगल टेंडर जाता, तर हें रेकमेंडेशना खातीर गोवा स्टेट वर्क्स बोर्ड म्हणून आसा ताच्या थ्रू, म्हाज्या थ्रू म्हणजे PCE थ्रू ते वयता आनी PCE हो अव्वल ताजो एक फक्त मेंबर आसा. ते अप्रूव जाल्या नंतर, गव्हर्मेंटाचो अप्रुवल आयल्या नंतर, एक्सपेंडिचर सँक्शन मेळ्ळ्या नंतर ताका जे काम करपाची जी ऑर्डर आसा तो एक्झिक्युटीव इंजिनियर दिता. आनी इतके ह्या कंप्लीट सायकलान जर तुवें पळयत जाल्यार PCE खंय आसा, तर तो फक्त एक चॅनल आसा थंय पर्यंत वचपाचो आनी थंयच्यान परत येवपाचो. तुमी हेड फॉर्मर प्रिंसिपल हेड चीफ सुद्दां इंजिनियर आसलो जाल्यार टेक्निकल पावर जे आसा, टेंडर एक्सेप्ट करपाचे हे सगळे चीफ इंजिनियर, सुप्रिटेंडंट इंजिनियर आनी एक्झिक्युटीव इंजिनियरा कडेन आसा. सो तातूंत कितें हांवें इन्फ्लुयन्स करपा सारकें हातूंत कांयच ना. आनी तुजें जें डॉक्युमेंटेशन आसा, तुजे जे सगळे फायली आसा ते दाखयता की थंय कोणी कोणी कितें कसलो इन्फ्लुयन्स केला हा तो. सो ते जे शिस्तबद्ध पद्दतीन एज पर रुल्स एंड रेग्युलेशन टेंडर एनालायसीस आनी अवॉर्ड ऑफ वर्क जाता. तुमकां जाय सुद्दां जाल्यार तुमी करूं शकना, कांयच करूंक शकना. इट इज अ सिस्टम फॉलो. इट इज अ सिस्टम वीच इज फॉलो. आनी इवन सेम प्रोसेस इज फॉर रिक्रुटमेंट ऑल्सो. आतां रिक्रुटमेंटाचेर जेन्ना आयले तेन्ना म्हाका तुका सांगूंक जाता की परत तातूंत थोड्या डिटेलान वचपाची गरज आसा. रिक्रुटमेंट जे आमी करता और प्रमोशन्स करता और कितें कसलो सर्वीस मॅटर आमी घेता तेन्ना स्वतंत्र असो एक एडमिनिस्ट्रेटीव विभाग PWDन कार्यरत आसा आनी ताजो जो इन्चार्ज आसा डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आनी ताजे सकयलो डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हे दोगूय गोवा सिव्हील सर्विसाचे ऑफिसर्स आसता. आतां एक कसलो सर्वीस मॅटराचो जो प्रपोजल वचपाचो आसा जाल्यार तो जवळ जवळ 11 ते 12 लेवलान वयता. डिलींग हँड, हेड क्लार्क, सुप्रिडंट, डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, PCE, सेक्रेटरी PWD, सेक्रेटरी PWD जाल्या नंतर जर तो प्रपोजल GPSC कडे वचपा जाल्यार GPSC कडेन, पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन, त्यानंतर CSA कडेन, CSA कडल्यान मिनिस्टरा कडेन आनी मिनिस्टरा कडल्यान शेवटी मुख्यमंत्र्या कडेन. आतां जेन्ना हे 11 ते 12 लेवलाक ते वयता, जे कितें कायद्यान आसा जशें की रिक्रुटमेंट रूल आसा, रिजर्वेशन पॉलिसी आसा,
आणि त्याच बरोबर वेरियस पर्सनल डिपार्टमेंटाचे सर्क्युलर आसा हाज्याच प्रमाणे ते प्रपोजल वयता आनी ओन्ली ऑन गव्हर्मेंट अप्रुवल ताजें इम्प्लिमेंटेशन जाता. आतां हातून जे एलिगेशन्स आसा की हाणें तें केलें आनी ताणें तें फेवरिजम केलें हें कित पर्यंत खरें आसा हो प्रोसिजरूच सांगूंक शकता. पूण इतले सगळो जर प्रोसिजर 12-15 लोक भितर इनवॉल्व आसतना जाल्यार इतले जर बरे तरेन ह्यो गजाली डिपार्टमेंटान चलता जाल्यार स्टेट इलेक्शन कमिटी आनी कित्याक जाय वेन द थिंग्स आर सो क्लियरली डन. ह्या मुद्दामून स्टेट इलेक्शन कमिटी फॉर्म केल्ले आसात. सो तेजी गरज कित्याक भावली म्हाका दिसता ते स्टाफ सिलेक्शन स्टाफ सिलेक्शन कमिटी. कारण आमी जेन्ना PWDन फाटले 2 रिक्रुटमेंट केले आमी ते आउटसोर्स केल्ले. आउटसोर्स म्हणजे कितें डायरेक्ट ताजें एप्लिकेशन घेवन जे पोस्ट आमी तांकां सांगताले इतके भरपाचे आसा ताज्या हाज्या प्रमाणे ते ताजे स्क्रिनींग टेस्ट ताजे जे मेरीट पेपर सेटींग ताजे करेक्शन आनी मेरीट लिस्ट ते डायरेक्ट आमकां दिताले आनी त्या मेरिटा वयल्यान आमी व्हेरिफिकेशन करून त्या भुरग्यांक घेताले एज पर द वेकन्सीज वीच आर अवेलेबल. सो इट वॉज वन ऑफ द थिंग्स. सो आमी तेन्ना ते आउटसोर्स करता. तें काम स्टाफ सिलेक्शन नॉन गॅझेटेड ऑफिसरांक करता आनी गॅझेटेड ऑफिसरांक GPSC करता. ओके. सो तशें इजी म्हणजे तुमकां करूंक जाय सुद्दां जाल्यार तें इजी ना करपाक. इजी ना जशें तें दिसता आनी सोशल मिडियाचेर जें दाखयता की हेणें अशें केलें आनी तशें केलें ताका पुरावे आसपाक गरजेचें आसा आनी त्या खातीरच ही सिस्टम समजून घेवपाची गरज आसा. सो पूण ही गजाल आतां जावन खूब तेंप जालो आमी ह्या गजालीचेर आतां उलयता म्हणजे ही गजाल जावन सुद्दां तेजेर तुमी म्हणटा क्लियरिटी क्लीन चीट ही सगळ्यो गजाली जाल्ल्यो आसा. पूण त्या टायमार तुमकां कित्याक दिसोंक ना की आपूण हें सगळें उलोवचें आपूण नाच न्हू भितर कर ना तो डर कित्याक जाल्यार तुमी फुड्यान येवन उलोवंक ना कित्याक. एकदम सारको करेक्ट क्वेश्चन तुवें म्हाका विचारला. हांवें फाटीं सांगलां त्या प्रमाणे एक डिपार्टमेंट जें चलता एक ऑफिसर जो आसा ताका थोडे कंडक्ट रुल्स आसता. तो कसले स्टेटमेंट पब्लिका मुखार करूंक शकना आनी ताका त्या कंडक्ट रूल बांदलेले आसता ताजेर स्टेटमेंट करपाक वा ताजेर भाश्य करपाक. सो ताजें जें भाश्य आसा डिपार्टमेंटाचें हो तो त्या डिपार्टमेंटाचो मंत्री करता. त्याच खातीर हांव केन्नाच जेन्ना त्या हाजेर खंयच्या एलिगेशनाचेर एक जर इन्क्वायरी चालू आसा जर ताजेर हांव केन्नाच उलोवंक ना. कारण इन्क्वायरी करता ताका इन्फ्लुयन्स जावंक जायना आनी त्याच खातीर हांव ताजेर केन्नाच कॉमेंट करूंक ना. तुवें म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हाजे कडेन म्हणजे ते पॉयंट काडपाचे जेन्ना हांव पब्लिका मुखार वयतलो हे गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता आनी त्याच खातीर हांव तुका देव बरें म्हणटा. ना ना डेफिनेटली आमचें कामूच तें आमकां हांगा ज्या खुर्चेर आमी जाका हाडटा तेजेर ह्यो एलिगेशन्स ज्यो आसात तेजेर प्रश्नाचेर जाबो दिवप गरजेचें. बिकॉज खुबशे टायमार अशें जाता की एवॉयडेबल सिच्युएशन नाका ते प्रश्न आपूण उलोवं शकना म्हणटा. पण तुमी मन मोकळेपणान ह्यो गजाली सांगल्यो तेज्या खातीर तुमकां धन्यवाद म्हणटा. बिकॉज खुबश्यो गजाली ह्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन आमी पावोवपाचो प्रयत्न करता. डेफिनेटली लोकांचे एलिगेशन्स तेच तुमच्या बद्दल लोकांक सदांच ते जॉब स्कॅमाक कनेक्टेड म्हणा किंवा टेंडर म्हणा किंवा स्टाफ ह्यो सगळ्यो गजाली 40 वर्सां तुमी त्या खुर्चेर बशिल्ले असल्या कारणान त्या खुर्चे वयल्यान आतां तुमी एक प्रतिनिधी लोकांचें प्रतिनिधित्व तुमी करपाक फुडें सरलेले आसात. आतां हे सगळे विशय करतना हाव मच यू आर कॉन्फिडंट बिकॉज पेडण्या सारक्या वाठारांत आयचे घडयेक जर पळयत म्हाका दिसता 7 ते 8 लोक फुडें सरिल्ले आसा की इलेक्शनाक रावपाक. तुमकां कित्याक दिसता लोक तुमच्या बरोबर आसतले वॉट इज दॅट. बिकॉज बाबू आजगांवकारा सारके डेप्युटी CM जे गोंयचे आशिल्ले ते थंयच्यान कॉन्टेस्ट करता. आतां सध्या प्रवीण आसा थंय ताज्या पयलीं राजन कोरगांवकर जे इतलीं वर्सां थंय काम ऑलरेडी करता. अशे लोक आसा सगळ्यांची नांव दोतोर येयल्ले आसात आतां 2 दोतोर थंय पाविल्ले आसा. इतल्यो सगळ्यो लोक थंय आसतना आनीकूय आसतले अजून मेरेन आमकां खबर ना. तुमकां कित्याक दिसता की आपूण हांगा निवडून येतलो किंवा लोक तुमच्या बरोबर आसा म्हणून. 4 मे 2026 पेडणेन हांवें वेगवेगळ्या मळाचेर काम केलें. ते शेतकी मळाचेर आसूं शिक्षणीक मळाचेर आसूं बायलांच्या ग्रुपाचेर आसूं वा तरणाऱ्याच्या रोजगाराचेर आसूं. 16 ऑगस्टाक हांवें म्हाज्या ऑफिसाचें डिजिटल ओपनिंग जें केलें त्या कार्यक्रमाक जवळ जवळ 2500 लोक जमा जालो. ही पावती आसा म्हाका हांवें केल्ल्या कामाची पेडण्या खातीर. तो खरोच जमा जालो काय तुमी हाडलंय. तातूंत कोणी हाडलो हे आरोप एक ट्रेंड आसता की लोकांक हाडप आनी गर्दी करप आनी लोक स्वता जावन येवप हितून फरक आहा. आतां
ते लोकूच सांगूंक शकतले तुका की आमी स्वता आयले काय आमकां हाडले. तुम्ही कितें जो म्हणटा ट्रेंड जो आसा तो मोडण्याचो प्रयत्न हांवें केला आनी ते स्वखुशीन थंय आयिल्ले आसा. तुम्ही काय पावोंक ना, खंय तांकां काय पावोंक ना हे कांयच पावोंक ना. जो ट्रेंड हांवें मोडपाचो प्रयत्न केला ओके. आनी ते स्वखुशीन येयल्ले आसा. जेन्ना तूं पेडण्यान येतलो तेन्ना अशा लोकां कडेन तुवें वार्तालाप करचो आनी समजून घेवचो तो जो लोक आयलो तो कसो आयलो. ते उत्तम पार्सेकरान कितले दिल्या हे प्रश्न विचारपाचो तांकां. डेफिनेटली कांयच ना. इट इज लोक स्वता जावन तुमकां 2,500 लोक सपोर्ट करपा आयले. जालो. ओके, सो दॅट इज अ कॉन्फिडन्स विच इज दॅट इज अ टेकिंग कॉन्फिडन्स. म्हणून तो कॉन्फिडन्सार तुम्ही फुडें सरलेले. हय. ओके, म्हाका दिसता टायम प्रश्न आसूं खूब आनीक खोलायन वचत जाल्यार आनीकूय प्रश्न आसा, पूण टायम अभावी आमकां कट शॉर्ट करचें पडटा. बिफोर वी वायंड अप, तुमचो मेसेज स्पेशली गोंया खातीर आनी स्पेशली फॉर पेडणेकारां खातीर कितें आसतलो, कितें सांगिनशें सुद्दां? सगळ्या प्रथम सगळ्यांक नमस्कार म्हाजो. पेडणे हे असो एक वाठार त्या लोकांक समजून घेवपाची गरज आसा. तांची उदरगत घडोवपाची गरज आसा. तांकां आत्मनिर्भर करपाची गरज आसा. तांकां फुडें व्हरपाची गरज आसा. आनी हें सगळें तकलेन दवरून ताका वचनबद्धता जर हांव दिता आनी ती आसा, त्या वचनबद्धतेचेर हांव मुखार लोक म्हाका सपोर्ट करतलो हें म्हाका दिसता. आनी ही जी वाटचाल आसा जी हांवें गेल्या 3 म्हयन्यान चालू केल्ली आसा, ही अशीच वाटचाल फुडें वचून पेडणेची उदरगत ही वेगळे तरेन पेडण्यान घडटली हाची म्हाका खात्री आसा. देव बरें करूं. म्हाका दिसता डेफिनेटली तुमकां बेस्ट ऑफ लक. आनी लोकांक जे जाय ते डेफिनेटली लोक सदांच दाखयता. आनी तुमी फक्त पेडण्यान न्हू तर आख्खें गोंय एक ऑफिसर म्हणून तुमी आख्खें गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करपा फाटल्यान तुमची तकली वापरलेली आसा. जर लोकांक दिसलें, जर लोकांनी तुमकां निवडून हाडलें जाल्यार म्हाका दिसता की ती तुमची जी नॉलेज आसा आख्खे गोंयाक कनेक्टिविटी धरपाची, थंय खंय तरी पेडण्याचो कायापालट जावन उदरगत जावपाची गरज आसा. ते तुमी वापरतले हाच्या बद्दल डावटूच ना. पण फायनल डिसिजन इज पेडणेकार वॉट दे वील गिव. तुमी स्टुडियोन आयले, आमच्या बरोबर उलयले, ताच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय देव बरें. हे आशिल्ले उत्तम पार्सेकर, जे फॉर्मर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWDचे. आनी आतां तांच्यांनी आफ्टर रिटायरमेंट तांच्यांनी लोकां मदीं काम करपाक सुरू केल्लें आसा. तांच्या फावंडेशनाच्या मार्फत खुबशीं कामां ते करता. पूण फायनली पेडणेकाराक जाय कितें, बिकॉज पेडणेकारांक जर आमी पेडण्यान पळयत, पेडणे एज अ तालुका हांव जर पळयत जाल्यार इलेक्ट्रॉनीक सिटी सारकी गजाल पेडण्यान आसा जी जाग्यार घालप. मोपा एअरपोर्ट थंय पाविल्लो आसा आनी आयुश हॉस्पिटल, हे तिनूय जर आस्थापना आसा थंय सुद्दां जर फोकस करीत जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली पेडणेकारा खातीर थंयच आसा. सो हेज्या व्यतिरिक्त सेल्फ सस्टेन गव्हर्मेंट जॉबाच्या फाटल्यान न नासता, सेल्फ सस्टेनाचें आमी काम करीत, जर इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको घालीत आनी आमी स्वता सेल्फ एंटरप्रिनर जर तयार करीत, स्वता बिझनसमॅन, ताजेरूय खुबश्यो गजाली करपाक शकता. सो सगळे कॅन्डिडेट, फक्त हांकां म्हणिना, सगळे कॅन्डिडेटान ओवरऑल जर आपली हेल्थ आनी एज्युकेशन आनी सगळ्यो गजाली ह्युमन जेन्ना ग्रोथ आमी म्हणटा त्यो गजाली लक्षांत जर घेत जाल्यार खूब आख्खें गोंय आमचें सुंदर जावपाक चड वेळ लागचो ना. अशेच लिडर्स घेवन आमी स्टुडियोन येतले आनी तांचे विचार तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले. तुमी जशे मेसेजीस किंवा जशे तुमचे प्रश्न आमच्या मेरेन पावयतात ते अशेच पावयत रावा. तुमकां जाय तो कॅन्डिडेट आमी हांगा स्टुडियोन हाडून तांचे इंटरव्यूज तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतले. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र TV.